बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. देवाचो सोद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. काळोखांत रावतेल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाचे सावळेंत आसलेल्या सोडवंडार जल्मून आयलो. ही चमरुमणी आयज आमी करता. जेजू आयला आमकां जिवीत घेवन. जेजू आयला आमकां संतोष आनी आनंद घेवन. आनी तो म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुबांपणी तें तुमकां दिवंक. हांवें ह्यो सगल्यो वस्तू तुमकां सांगल्यात म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसूंक आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावंक. जेजून हाडलेलें जिवीत सासणाचे आनी ताणें हाडलेलो खरो तोखता तसलो संतोष आमचो सगल्यांचो कुंकळेच्या भाव भयणाचो जाल्या प्रमाण ह्या मिसांत केरीत भशेन मागुया. जायते फावटी आमच्या फायद्या खातीर, आमचे सोडवणे खातीर, आमच्या आनंदा खातीर आनी आमच्या जिविता खातीर आयिल्ल्या सोडवणदाराक जेजूक आमच्या स्वार्थाक लागून पयस दवरला आनी आनंदाचे सुवातेर निराशीरपणान जियेल्या देखून देवाचें भोगसणें मागुया. Our
Unsorgi. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, ही बो पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पोरजळान तुवें बोलली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवाच्या गोट्यान तो आंकवार मारयेचे हुस्कोत बाळूक जालो, तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पोदवेदार. स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीन भावार्थान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सोपून उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जाची
Sorvespo तुमचे सोवे असो. लुका पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सगल्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी शेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगलीं आपआपलें नांव लावून दिवंक आपआपल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनीक ग्रंथांतलो देखून जुझेय गालिल्यांतल्या नाजरेत नगरांतावन जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हटलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गर्भेस्त आसलेले मारये सांगाती आपलें नांव लावून दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे परसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खानावळींत सुवात नासली देखून ताका फाळ्यांनी गुटलावून खावणेंत आड घालो.
त्याच खेड्या गांवांत रातपारो करूंक कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अचितूच एक देवदूत तांचे सोंशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती परजळ्ळें आनी ते भियोवन तो टाकले. पूण देवदूतान तांकां म्हटलें, भियो नाकात, पळयात, व्हड संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां. आनी होच संतोश सगले परजेक भोगलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणदार जल्मलो, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणा फाळ्यांनी गुठलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदलोलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना अवचीत देवदूता बरोबर सर्गीच्या दोलबाराचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगळपा भयणीनो, हांव जेन्ना भुरगो आसलो, सिमनारिस्त आसलो, तेन्ना म्हाका क्रिसमस, नातालां म्हटल्यार खेरीत भाशेन 2 कॅरल्स, एक इंग्लीश भाशेन आनी दुसरें कोंकणी भाशेन. इंग्लीश भाशेन तुमी आयकलां आसतलें, my ever favorite carol, joy to the world, the Lord has come, let us receive his king. आनी कोंकणी भाशेन जें आमच्या गांवच्या पादविकारान आमकां भुरग्यांक शिकयल्लें, आनंद भरीत खुशाल जा, खुशाल खुशाल जा, आनंद भरीत खुशाल जा, खुशाल खुशाल जा. आनी दोनूय कॅरल्स जावं इंग्लिशीन जावं कोंकणीन म्हाका भुरगो आसतना खरो अर्थ नातालांचो वो जेजूच्या जल्माचो दिताली आनी तो अर्थ आयज पासून म्हाका बदलूंक ना. The meaning that these carols gave me in my childhood has not changed to this day. म्हाका मोगाळ भाव भयणीनो आनी हांव देवा लागीं मागतां तुमकांय तेंच जाल्या प्रमाण खरो अर्थ नातालांचो म्हणजे देव मनीस जावन संवसारांत आमचे खातीर आमचे मदीं आयलो जावंक जाय. आनंद, जॉय. नाजाल्यार आयच्या वाचपांतूच पळयात कितले फावटी खुशालकाये विशीं, आनंदा विशीं, जॉय आमकां इसायास प्रवादी सांगता. ताची खुशालकाय, ताचो संतोष, खुशालकाय, जॉय, ताचो संतोष पिकेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांगताना घेताना मुरगडटात. रिजॉयसिंग, ऑल अबाउट जॉय, हॅपीनेस, खुशालकाय, आनंद. तशेंच तुज्या फुड्यान ती आनंद बरी जातात. आनी तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांतूय जेन्ना बोडव्यांनी, आयज बोडव्यांनी गोरवां राखण्यांक सांगलें तेन्ना ते भियेले, पूण तांकां बोळ दिवन बोडव्यान म्हटलें, भियो नाकात, पळयात, व्हडा संतोशाची खबर, अ ग्रेट जॉयफूल न्यूज हांव तुमकां हाडटां. आनी होच संतोश, जॉय सगले परजेक भोगतलो. हाव मच आय विश that all of us should be joyful because we have a Savior in Jesus.
कितलो हांव आशेतां आनी आवंडेतां आमकां सगल्यांक खरी खुशालकाय फावो जावंक, कित्याक आमकां सोडवणदार फावो जाला. देव आमचे खातीर आयला. गॉड हॅज कम फॉर अस. आमकां खऱ्यांनीच जसो इजायस प्रवादी म्हणटा, जशे बोडवे सांगतात, जशें मारयेच्या तुस्त गितान मारिया उद्गारता, जशें एलिझाबेथ मारयेक पळोवन उद्गारता, जसो जॉन बावतिस्ट मारी येता तेन्ना भितर खुशालकायेन उडकी मारता, जसो जाकारियास आनंदान हें दिनवासनेचें गीत करता, तशें आमी जांकां जेजू मेळ्ळा, जांचे खातीर जेजू आयला, दिसान दीस खुशाल आसूंक गरज. दर एक दीस आमचो क्रिसमस जावंक गरज. पूण तें जायना. We do not have joy, the Christian joy in our life which Jesus came. जेजून म्हटल्यार ती उतरां जोवामाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. हांव तुमकां ह्यो सगल्यो वस्तू सांगता, तातूंतली एक म्हळ्यार कुरात मोग एकामेकाचो, जसो हांवें केला तुमचो. यो आनी हे सगल्यो वस्तू बापा कडल्यान हांवें हाडल्यात तुमकां सांगू, त्यो हांव तुमकां सांगता, कित्याक म्हजी खुशालकाय तुमकां दिवंक आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण करूंक. दिस इज द पर्पज दॅट गॉड केम टू अर्थ. आय हॅव कम दॅट यू मे हॅव जॉय, माय जॉय यू मे हॅव, अँड दॅट युअर जॉय मे बी कंप्लीट. मोगळा भाविणो, जेजू म्हटल्यार खुशालकाय, आनी ही खुशालकाय घेवन तो आमकां आयला. देखून आय वॉज रिजॉयसिंग एज अ यंग बॉय टू सिंग दॅट कॅरल, जॉय टू द वर्ल्ड, द लॉर्ड इज कम. आख्या संवसाराक खुशालकाय, कित्याक देव आयला. आनंद भरीत जा, खुशाल जा, खुशाल जा, कित्याक सोडवणदार आमकां आयला. केन्ना जेजूची खुशालकाय आमकां मेळटली? केन्ना जेजू भाशेन आमी खुशाल जातले? हांव जेन्ना जेजू भाशेन आमची वागणूक जातली, संबंदीक, आवर रिलेशनल बिहेवियर विथ गॉड, विथ अदर्स अँड विथ सेल्फ. जेन्ना आमची संबंदीक वागणूक देवा लागीं, आमची संबंदीक वागणूक मनशां लागीं, आनी आमची संबंदीक वागणूक आमचेच लागीं जातली जशी जेजूची जाली, तेन्ना जेजूची खुशालकाय आमची जातली आनी आमची खुशालकाय पूर्ण जातली. दॅट वूड बी अ रियल क्रिसमस. दॅट इज वेन जॉय विल बी बॉर्न इन आवर हार्ट्स. जीसस विल बी बॉर्न इन आवर हार्ट्स. आयच्या ह्या नातालांच्या दिसा, ह्या समारंभा दिसाक मोगळा भाव भयणीनो, एक सत तुमचे मुखार दवरता. आमी खुशाल ना, कित्याक वी हॅव इन्वर्टेड, वी हॅव चेंज द ऑर्डर ऑफ गॉड. We have changed the order. The order of God is this: joy. J-O-Y. That is the order that Jesus lived. Jesu जेलो. खुशालकाय कशे तरेन? J. Jesus. पयले सुवातेर सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान पयलो आनी वयलो देवाचो मोग कर. Put first God. And that's exactly what Jesus did. जेजून पयलो बापाक आपल्या जागो दिलो, कोणाकूच ना, मनशांक पासून न्हय. माय फादर इज द फर्स्ट वन फॉर मी. म्हज्या बापाची खुशी करूंक हांव सदांच तयार. वेळ पावतच बापान विचारलें, जशें हेब्रेवांच्या पुस्तकार आमकां मेळटा, देवान आपल्या पुताक विचारलें, संवसारांत तूं वचूंक तयार आसाय, पातकी म्हज्या भुरग्यांक सोडूंक, तांचे खातीर मरूंक? आनी जेजून म्हटलें, ओ पळय, हांव येतां बापा, तुजी खुशी करूंक हांव येतां, कित्याक म्हाका म्हज्या जिवितांत तूं पयलो. यू आर द फर्स्ट इन फॉर मी इन माय लायफ. आमकांय बीन आमच्या जिवितांत जे खरी खुशालकाय येतली जाल्यार जॉय, J-O-Y, ताची जे, जीजस ऑर गॉड, देव पयलो जावंक जाय, जेजू पयलो जावंक जाय आमच्या जिवितांत. न्हय म्हजी माय, न्हय म्हजी भयण, न्हय म्हजो भाव, न्हय म्हजी बायल, न्हय म्हजें गर्लफ्रेंड, न्हय म्हजो बॉयफ्रेंड, न्हय पयशे, nothing but God. That's when joy will come into our life. दुसरे सुवातेर बापाक उंचलो जागो दिल्या उपरांत त्याच जेजून
दुसरो जागो दिलो तो म्हटल्यार दुसऱ्या मनशांक, जांची सोडवण तो करूंक आयलो म्हाका आनी तुमकां. ही केम फॉर अस. आमचे खातीर तो मनीस जालो. देव आसून पासून आमचे खातीर तो मनीस जालो. मनशाचो स्वभाव ताणें आपणायलो, चाकराचें रूप घेतलें आनी खुर्सार मरो पर्यंत बापाक खालतो रावलो. ही केम फॉर अस. द सेकंड प्रायोरिटी इन द लायफ ऑफ गॉड इज हीज पीपल. जेजूच्या जिवितांत सगळ्यान दुसरो मोलाचो म्हणल्यार तो हांव आनी तूं. म्हजे खातीर तो आयलो. ही गॉट नथींग आउट ऑफ इट फॉर हिमसेल्फ. तो आयलो जाल्यार आमचे खातीर. Others. Oh, Jesus, others. We need to do that also. खरी कुशालकाय आमकां मेळटली जाल्यार पयलो जागो देवाक आमच्या जिवितांत दिल्या उपरांत दुसरो जागो आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. कुरात मोग एकामेकाचो. जसो तुमी करतात तुमचो, जसो हांवें केला तुमचो. कुरात मोग एकामेकाचो. रीच आउट टू अदर्स. गो आउट टू अदर्स. रियल क्रिसमस इज रिचिंग आउट टू अदर्स आफ्टर बीइंग विथ गॉड. And why? What could be why? Jesus, God first. Others first. Why? That would bring real joy to us. What why stands for? Yourself. Myself. Last. जेजून आपणाक निमणो दवरलो. देखून भाग्योन पावलू ताची खबर करून म्हणटा, देवाचो पूत तो आसतना पासून, देवाच्या सारक्याचो तो आसतना पासून ताणें आपणाकूच ल्हानबी खालतो इनवळखो केलो खुर्सार मरोपण. ही रिड्यूस हिमसेल्फ टू नथिंग सो दॅट गॉड हिज फादर मे बी his plan may be fulfilled and that I and you may get salvation. आमकां सोडवण मेळच्याक, बापाक महिमा मेळच्याक आपणाकूच एक चाकर, सेवक चाकर कसो केलो. He humbled himself. He lowered himself of becoming a man. आपणाक निमणो घातलो. This is the order that brings joy in our life. हो जावन आसा, ही जावंक जाय आमची वागणूक, संबंदीक वागणूक, रिलेशनल बिहेवियर. पयले सुवातेर देवाक घालूंक जाय, जीजस, दुसरे सुवातेर आदर्स, दुसऱ्यांक घालूंक जाय, दुसऱ्यांक अदीक आमच्यावन आमी सुवात दिवंक जाय. आमकांच सॅक्रिफायस करून दुसऱ्यांचें बरें आमी चिंतूंक जाय, जशें जेजून केलें. ही फॉरगॉट अबाउट हिमसेल्फ. जस्ट वन एग्जाम्पल. एका दिसाक कांसार जाल्लो, आख्खो दीसभर वावुरलो, सगल्यांक पिडेवंतांक बरें केलें, मेल्ल्यांक जिवंत केलें, देंवचार काडले आनी आपल्या शिसांक म्हणलें, लेट अस गो टू अनदर लोनली प्लेस अँड टेक रेस्ट. आमी आतां इतले कांसार जाल्यार आमी एका सुवातेर वचुया. थंयसर पावताच लोक खुंयच्यान धांवन तो थंयसर येता म्हूण जाणा जावन ताचे आदींच थंयसर पावले. आनी जेजून तांकां पळोवन चरचुरलो आनी म्हटलें, गवळी नासलेल्या मेंढऱ्या भाशेन ह्यो शेळ्यो आपलो विसो विसरता, आपल्या शिसांचो विसो विसरता आनी तांच्या आदाराक पावता. ही फॉरगेट्स अबाउट हिमसेल्फ. आनी ही उतरां ताणें म्हटल्यात, सुकण्यांक आसात गोटेर, कोल्यांक आसात दोली, मनशाच्या पुताक आपली तकली धरून पासून सुवात ना. दॅट इज वॉट जीजस बिकेम. ही फॉरगॉट हिमसेल्फ कंप्लिटली. आपणाक सारकोच खाली केलो आनी देखून तो खुशालकायेन जेलो आनी आमकां खुशालकायेचें कारण जालो. दीस कॅन हॅपन टू अस ऑल्सो वेन वी लिव दीस वे ऑफ जीजस. ही जेजूची वागणुकीक, संबंदीक वागणूक आमी जियेली जाल्यार, देवाक आमच्या जिवितांत पयलो दवरलो जाल्यार, दुसऱ्यांक दुसरे सुवातेर निमणे आमकां घातली जाल्यार आमच्या जिवितांत खरी खुशालकाय येतली. बट वी हॅव इनवर्टेड द ऑर्डर ऑफ गॉड. वी हॅव फॉलोड द डेव्हिल. पयलो तुका घाल. Forget about God and others. Put yourself first. Be selfish. Be self-centered. तुजेंच चिंत. Forget about others. तुजो फायदो पळय. Ask what you can get for yourself. Don't say what you can give to others. This is the devil's order. Putting yourself first. Why first? मागीर दुसऱ्यांचें चिंत, तुज्या बायलेचें, भुरग्यांचें आनी कोणाचें चिंत, आनी मागीर निमणें देवाचें चिंत आहा जाल्यार कोण जाणा तो. The devil wants us to change the order of God, and that's when we lose joy and we are missing on salvation. आमी सोडवणूय एके पाटी ओगडावंक शकता जेन्ना देंवचाराचें आयकून आमकां पयलीं घालता, दुसऱ्यांक मागीर घालता आनी देवाक सामको निमणो घालता. Time to have joy back into our life.
आनंद जाची खबर आयज आमी कोत्ता, आनंदाची परब आयज आमी समरमता. आख्खे मनशाक आज आनंद बरी जावंक जाय. हो खुशालकाय, खरी खुशालकाय देव दिता ती खुशालकाय. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, सुभापणी दिवंक. हांव ह्यो तुमकां सांगता कित्याक म्हजी खुशालकाय तुमकां दिवंक आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण करूंक. ही खुशालकाय म्हाका आनी तुमकां दिसपटी ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार मेळूंक देवाक पयलो घालुया, भावा भयणीक दुसरे सुवातेर घालुया आनी आमकां निमणी घालुया. लेट अस फॉरगेट आवर सेल्व्स, लेट अस live our life for God and for others, and through joy will come in our life, and every day will become a Christmas for us. जो मिस्तेर आयज आमी नियाळटा, देव मनीस जालो तोच आमी भावार्थ ह्या वेळार उबी रावन विचारुया. सोतमानता देवाक सोरपदीदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या उसनारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें क्रूस सोंसलें, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तां ज्यान मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवीत सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सोसणाचें जिवीत. आमेन. खरेंच खरो आनंद जो जेजू आमकां दिवंक सोदता तो आमकां मेळूं. जेजूक आमी पयलो जागो दिवंक, भावा भयणांचो हुस्को काळजान धरून तांकां आमचे परस अदीक मान दिवंक, आनी आमी दुसऱ्यां खातीर आनी देवा खातीर जिवंक बापाचो आदार मागून ह्यो गरजो बापाक उबारुया. भोवमगाळा बापा, सर्गार आयज बडवे आनी भाग्यवत अनुभवता ती खरी खुशालकाय, आनंद, जॉय आमकां मेळचे खातीर तुवें पुताक सोम्या जेजू तुज्या एकल्या सापुरबायच्या पुताक आमचे खातीर पाठयलो. ताका आमच्या काळजान घेवं, ताका वयलो जागो दिवं आनी ताचे भाशेन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी मोग करूंक
आनी आमचें जिवीत देवा खातीर आनी मनशां खातीर खर्चूंक तुजो आदार मागून ह्यो गरजो तुजे मुखार उबारल्यात त्यो आमकां फावो कर, आमकां खुशालकायेन भर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प दिता देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब आमच्या सोडवणेचो अरंभ म्हूण तूं आमकां दाखयताय. देखून व्हडे उर्बेन संतोषान, आनंदान आनी काळजाच्या संतोषान ही जागरणेची रीत पाडूंक आमकां करपा दी. खरो आनंद आनी संतोष आनी जॉय आमच्या काळजान घाल. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां दारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पोवेत बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यान सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो नोंद सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंचो मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सदोलबारा संगती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Tuja
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरीच्या वणसातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें बेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घट पोरगो तुया, सोमयाचे सूप आमी वोंड खाता आनी एकाच पियेता. तितले आमी तुझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगात, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरबंदोन आनी पयफो तुका सासनाच्या सासना. जोरी जेजू आयलो खरी कुशालकाय आनंद जॉय आमकां दिवंक जाल्यार तो आमी आपणावंक आनी ओगडायना जावंक देवाक पयलो घालूंक बाबा भयणीक मागीर घालूंक आनी आमी निमणी रावंक आनी अशें खरी कुशालकाय देव दिता ती आपणावंक आनी जोडूंक पावंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आमच्या खऱ्या आनंदाचें कारण जाच्यान एकल्याच्यानूच तोखता तसलो आनंद आमकां दिवं येता ताका शिव आनी ताच्या आनंदान भरूंक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुमचे तरेव म्हाका फावना चात्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली
आमचे खातीर मनीसावन आयिल्लो जेजू मुंड्या रुपान आयज आमच्या काळजांनी आयला. जेन्ना आमचो गायन मंडळ देवाक दिनवासतलो सगल्यांच्या नांवान, तेन्ना आमचे दिनवासूय जेजूक आनी बापाक आनी आत्म्याक उबारुया. प्रार्थनिया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, व्हडे खुशालकायेन आनी तूं आमकां दिवंक सोदताय त्या आनंदान, विथ जॉय आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माच्या समारंभांत आमी वांटो घेतलो. ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां कर. तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गार ताच्या मोहिमेवंत जिवितांत आमकां वांटेली कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आख्ख्या संवसारा वयर आयज पवित्र सभा आनंदान खरे खुशालकायेन सोडवणदाराची जेजूची जल्माची परब समारंभता, हांव फादर जूड, आमच्यो माद्री भयणी, तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी आमच्या कुंकळीच्या दर एका भावा भयणीक जेजूच्या जल्माची परब आनी कृपा ह्या परबेची आंवडेतां. जो जेजून हाडलेलो खुशालकाय, खरो संतोश आम्हा सोमेस्तांक आनी आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या कुंकळीच्या गांवांक फावो जावं. आमची परबीं आनी आमचें विश तुमी तुमच्या परदेसांत आसलेल्या भावा भयणांक करचें आमच्या नांवान. हो समारंभ बरे भशेन जावंक जाय त्या जाणांनी आपलो सहकार आनी आदार दिला आनी आमचें काळीज तांचे सगळें दिनवाशी. पयले सते दिनवासता आमच्या गायन मंडळाक कितल्या उर्बेन आनी आनंदान वाजयलें, गायलें, पूण बेश्टें तें जावंक ना. जायती तयारी ताणें केला. तापून आयकून उतरां आनीक सगळें करून 2-3 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज बरे भशेन ताणें गायला. आमकां सगल्यांक देवाक दिनवासूंक आदार दिला, देखून म्हजी दिनवासनी तांकां आनी शाबास, यू हॅव डन अ गूड जॉब. म्हज्या संदेशकार भावा भयणांक दिनवासता ह्या संभ्रमणेचे सुरवातेक जेजूक आमच्या जिवितांत घेवंक लागशिल्ली तयारी करूंक मागण्याची रीत तांणी चलयली, देखून तांकां दिनवासता.
आमच्या PPCचे वांगडे, आमच्या कोऑर्डिनेटिंग टिमीचे वांगडी, तशेंच आमचे व्हॉलंटियर्स आयज जायते बाबुल्यांक ही मांडावळ सांबाळूंक आनी बरे भशेन ती केला. सांगलां तितलेंय सारकें तांणी केलां, देखून तांकांय म्हजे दिनवास. भायर सोबीत नोकेत्रां रेडीमेड न्हय ती, आनी कोणें केल्ली न्हय, पूण आमच्याच मोगाच्या तरणाट्यांनी आमच्या फादर जुडाच्या मार्गदर्शनाखाल ती नोकेत्रां काय बरो सोबीत हो आमचो गोठो तांणी केला. क्रीब तांकां, म्हज्या तरणाट्यांक म्हजे खेरीत दिनवास. म्हजे दिनवास आमच्या माद्री भयणांक जी आमकां सदांच आदार दितात, पूण आयच्या दिसा जायतो आदार दिला, सकाळीं तावन ते आयज पर्यंत, आतां पर्यंत. म्हजे दिनवास एंथनी आमच्या भावाक, जेन्ना आमकां ह्या तेंपार साकिस्तांव ना, पूण जायतो तो सहकार आदार दिता आनी जायतो वावर आमचो करता इगोर्जेचो, ताका म्हजे दिनवास. ह्यो लायटी बरे भशेन आमकां मेळूंक, बिगडलेलो सावंड परत आमकां येवंक, बिजलेचें प्रॉब्लेम जाल्लें तें सॉल्व करूंक कालच्या दिसांनी आयज बसको आमचो भाव ताणें खूब आदार दिला. कांयच आपलें चिंतिनासतना राती आमी दोगूय हांगासर सुमार 12:30 पासून आसले. तशेंच आयज ही आमकां बरे भशेन भायर आसात तांकां दिसूंक आमचो भाव विक्टर ताणें व्हिडियोग्राफी केल्ली आसा, आनी उपरांत जें मीस आयचें केलां तें बीन आमी युट्यूबाचेर घालूंक आतां आनी आदीं ताणें आमकां आदार दिला, ताका म्हजे काळजांतल्यान दिनवास. हो सावंड बरो भशेन जावंक, जावं कोयराक जावं आमकां मीस करतल्यांक वो मागणी करतल्यांक आदार दिला ब्रिटो आमच्या भावान, ताकाय आमचे दिनवास. आयज इगोज बरी नितळ जावं भितर तशें भायर जावंक आयच्या सांजेच्या दोनी मिसांक 9 आनी आतांच्या ह्या मिसांचे वाडे आसात, त्या वाड्यांतल्या भावा भयणांनी येवन सकाळीं बरी तयारी केला, निवळ केला, धुयला ही इगोर्ज, तांकां म्हजे दिनवास. म्हजे खेरीत दिनवास आमचे ट्रॅफिक पुलीस आसात तांकां, तशेंच आमचे एअर पुलीस भाव जे आयज आमकां आदार दितले मार्गदर्शन आमचे ट्रॅफिकाक, तशें शिस्त सांबाळपाक, तांकां म्हजे दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. ह्या परबे दिसा खेरीत देवाचो आशिर्वाद देवा लागीं मागतना दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण आमी जबाब दिवचो. अगणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजळीत केली. तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोशभरीत खबर गवळ्यांक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां आयज आमी नियाळ्ळा त्या संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एक वड घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागो दिवं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आयज आमी मॅरी क्रिसमस, हॅपी क्रिसमस म्हणचे बदलेक आनी आत दोन वीश करचे बदलेक हात जोडून जॉयफुल क्रिसमस म्हणया. जॉयफुल म्हणजे जीजस, अदर्स अँड माय सेल्फ, फूल ऑफ गॉड, फूल ऑफ अदर्स अँड फूल ऑफ आवर सेल्फ. जॉयफुल क्रिसमस म्हणून आमी एकामेकाक वीश करचें. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.